काल जो इन्सिडंट जाल्लो आसा ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जो कन्स्ट्रक्शन बांबोलीम बिचाचेर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन चल्ला, जो रिटेनिंग वॉलाचें काम चालू आसा, कॉन्क्रीट वॉलचं काम चालू आसा आनी पंचायतीचेर मातूय कांय एक्शन घेयना. आनी एवरी टायम म्हणजे हेजे पयलीं 2-3 दीस पयलू हांवूय गेल्लो सायटीचेर, तेन्ना स्टॉप केलें. परत काल गेलो, काल परत रातचें काम चालू करता. म्हणजे तुम्ही चिंतूंक शकता आसतना रातची कामां हांगा चालू करता इनलिगली. म्हणल्यार जेंचे कडेन सारकी परमिशनां पासून ना, तेंची परमिशनां जी पयलींची घेतलेली ती एक्सपायर जाली आनी आतांची सद्याक आसा तेका कॉन्क्रीट वॉल घालपाकूच शकना. सो ह्या हितून जो हार्ड स्ट्रक्चर आसा म्हणटा पळय, हार्ड स्ट्रक्चर घालूंक शकना, हो इनलिगल कन्स्ट्रक्शन हांगा चालू आसा. दुसरें म्हणजे तुमी वयर पळयता आसतले जेन्ना मेर्शे वयता त्या रोडार लेफ्ट हँड सायडीन स्लम आसा आनी ह्या स्लमाचो जो कंप्लेन आसा ही आमी 2022 केल्ली. 2022 हें डेमोलिशन करचें म्हणून सांगलेलें आनी ते म्हणून लागले आमी तांकां हियरिंगाक आपयतले, मामलेदाराचो रिपोर्ट जातले, डेप्युटी कलेक्टराचो रिपोर्ट जातले. पण आतां सद्याक जो हायकोर्टाचो डायरेक्शन येयल्लो आसा, हायकोर्टाच्या डायरेक्शनाचे प्रमाणे ते इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे आसा ते डेमोलिशन करपाक जाय. जे रोड सायड स्ट्रक्चर आसा जावं जे स्लम आसा ती डेमोलिशन करपाक जाय. आनी खरें म्हटल्यार पंचायतीन ताजो रिपोर्ट येन्ना म्हटल्यार पावोवपाक जाय. आतां बीडीओक आमी फोन मारलेलो, बीडीओ म्हणटा आपणाक कांय खबर ना म्हणटा. म्हटल्यार कित्याक लागून लिपोवंक सोदता? हांगा वोट बँक पॉलिटिक्स हांगा चालू आसा. आयज भायल्यांची वोटींग राखून दवरपाचो हो पॉलिटिक्स हांगा चालू आसा. गोंयकारांचेर जाल्यार रोखडेच कंप्लेनी घालता, गोंयकारांचेर रोखडेच रिपोर्टी धाडटा आनी गोंयकारांची घरां डेमोलिशन रोखडीच काडटा. पण भायल्यांक जे आसा, भायल्यांक एक्शन घेवन भायल्यांचेर इनलिगल हें आसा ते स्ट्रक्चराचेर एक्शन मातूय घेयना. हेंच आमी हांगा आयज विचारपाक येयल्ले. तशेंच आनीक आमचे आहले जे बांबोळेंत आसा, बांबोळे व्हडलो हॉटेल प्रोजेक्ट चालू आसा, ताका कशी परमिशनां ग्रांट केल्ली आसा हेंय विचारपाक हांगा येयल्ले. पूण आमी पळयत जाल्यार हांगा जो सेक्रेटरी आसा, जो सरपंच आसा कोणूच ना. सरपंच ना तो ना, सेक्रेटरी ना, सेक्रेटरी लिव्हर गेल्लो आसा खंय. आनी सडनली म्हटल्यार आमी आयज येवपाचें आसा, तांकां न्यूज खंयच्यान खंय पावली आसत कोण जाणा, पण सडनली हो सेक्रेटरी नाच जालो. आतां सेक्रेटरीची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसता? हांगा अशें जाल्लें आसा की जो मिनिस्टर फॉर पंचायत आसा, मिनिस्टर फॉर पंचायत फार्म हावस पॉलिसी करता काय कितें अशें दिसून येता. कित्याक प्रत्येक सेक्रेटरी जेन्ना जेन्ना कितें इनलिगलिटीज चलता तेन्ना तेच नाच जाता. तांकां थंय फार्मात जावन दवरला काय कितें? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक प्रत्येक टायम आमी केन्नाय हांगा येयले सेक्रेटरी मेळना, दुसरे कडेन गेले अशें सेक्रेटरी मेळना. म्हणल्यार आतां बीडीओ म्हणटा, बीडीओ आपूण कशें कितें करूं काय म्हणटा. बीडीओन खरें म्हणल्यार एक्शन घेवपाक जाय आसली. हेच्या पयलूय बीडीओक सांगलेलें आमी की एक्शन घेवची. तशेंच खुबश्यो पंचायती डीओपी कडेन उलयले आमी. डीओपीकूय सांगलेलें की अश्यो पंचायती करता की सेक्रेटरी आयज व्हडलो कोण हें जाल्लो आसा, म्हणल्यार तांकां आनी कोण लागना. म्हळ्यार हे एवरी टायम आमी हांकां सांगपाचें पडटा. हे सो मोटो एक्शन हे कित्याक लागून घेयना पंचायत? हांगा हायकोर्टाक सो मोटो एक्शन घेवची पडटा. हायकोर्टान हेंचेर सगळ्या आख्या पंचायतीक सांगला तांचो रिपोर्ट दिवचो म्हणून आनी रिपोर्ट दिवन तो प्रोड्यूस करचो, ताचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. हांगा कितलेश्यो पंचायती ऑलरेडी चालू केल्ल्यो आसा, मात ह्यो पंचायत अजून पर्यंत कित्याक करिना? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक इनलिगल जें चालू आसा आनी लेटर कंप्लेन जी आसा ती कंप्लेन हांवें पर्सनली केल्ली. आतां पासून ज्या सायटीचेर जो बांबोलीम ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जी सायट आसा तेजी कंप्लेन केल्ली आसा की बाबा ते स्टॉप करचें, ते बंद जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. मात अजून पर्यंत तें कांयच जायना आनी ताकाच लागून आयज आमी हांगा येयल्या एज अ प्रोटेस्ट म्हणून. कित्याक ही जी पंचायत कुर्का बांबोलीम पंचायत जी आसा ती पंचायत कितेंच एक्शन घेयना. एवरी टायम तांकां हें करचें पडटा. हेच्या पयलू आमी ग्रामसभेक घालून रेजोल्युशन घेतल्याक व्हडले स्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्शन करता. हांगा मेगा कन्स्ट्रक्शनाक जाय तशी परमिशनां ग्रांट करता आनी हांगा कुर्का बांबोलीम पंचायत जी आसा ताका उदकाक लागून खूब प्रॉब्लेम जाता. हेच्या पयलू ग्रामसभेक व्हडलो इश्यू जाल्लो ह्याच उदकाक लागून. कित्याक आमकां खबर आसा की कितलो प्रॉब्लेम जाता उदकाक लागून तो. पण तरी पूण हांगा कन्स्ट्रक्शनाक अप्रुवल दीत उठलेली आसा. कित्याक हांवें आनीक लेटर घातलेलें आसा की मेगा कन्स्ट्रक्शन आसा तांकां परमिशन ग्रांट करची न्हू. आनी हांव 7 पंचायतीन घालतलो की खंयचोय मेगा कन्स्ट्रक्शन अबाव 10 फ्लॅट्स आसा जावं बाकी अबाव व्हडली स्पेस आसा ताका परमिशन ग्रांट करपाची न्हू म्हणून. सो हें लेटर हांवें ऑलरेडी घातलेलें आसा. बाकीच्या पंचायतींक हांव इनवॉल्व करतलो. पण एक सांगूंक सोदता की आतां सद्याक आमी समज स्ट्रॉंग रावना आनी आमी समज एकटे रावना जाल्यार हे गांव जो आसा आमचो कुर्का बांबोलीम गांव जावं बाकीचे खंयचेय गांव आसा हे काबार करतले. हांकां मातूय पडलेलें ना. कोणा कडल्यान नेम घेता ही तांकां खबर आसा. पूण आमी गोंयकारांनी जागृत रावपाची गरज आसा आनी हांकां विरोध करपाची गरज आसा. हे मेगा स्ट्रक्चर जावं मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक दिवपाक जायना.